लक्ष्मण कोण तू? कोळेकर. कवळेका. हा. अच्छा, तुझ्याकडे ही कितली हे आसा बोकड्यो? 100 100 बोकड्यो आहा न्हू. मागीर ही हांकां अशी तुमी रानान हें करून पोट भरता. हांगा तुमकां वागाचो बिगाचो असो भिरांत अशें दिसना. वाघ येता म्हणजे रानां एक खाल्ले विकी करता मागीर काय उपाय ना न्हू. पण कशें करून तरी तांकां तुमी कालवार करता आमी. सालवार करता आनी तेंच्या वयल्यान पोट आनी कितें आनी तेंच पोट तुमचें. आनी तुमचे कडेन काय अशें हें ना. काय ना. सरकारा कडसून जॉब बी मागपाची अपेक्षा ना तुमकां. हय. ते बरे भशेन आपले रानान तांकां भोंवडोवन सकाळची कितल्यांक भायर सोडटा तुमी तांकां? तेंकां 12 सोडलें आमी. खंयच्या गांवान रावता तूं? सातोडी. सातोड्या रावता तूं? जातोडी. हांगा हय. जातोडी. अशें तुमचे कितले घरां बिरां अशीं आसा? आमचे ते 3 घरां आसा. तिगां कडेन बोकड्यो आहा? ना आमी दोगां कडेन एकट्याडे ना. एकट्या कडेन ना. हय. पण आनी ह्यो बोकड्यांचो वेवसाय तुमचो, तुमची जिंदगी तुमच्या आज्या पणज्यान बाप आजोबाच्या खंय जालें पयलींच्या. पयलींच्यानूच हे बोकड्यो पयलींच्यान आतांच न्हू पयले पसून. पयलीं पसून आमी हे. जावचे पयलीं. आनी तुमकां खंयच्या जंगली जनावरांचो तुमकां भंय असो येता ना? रातचे अशे वाघ बी तुमच्या घरा कडेन अशे ना, ना. येता? ना. तुमी अशे तांकां कुंपण जे बांदता, कुंपण बांदता. बांदलेले तुमचे हेजे आसा कुंपण का बेश्टे काट्यांचे केल्ले? बडयांचे. बडयांचे आनी काटे लायता. भायल्यान तुमी ते काटे लायता. हय. ओके. कितले कुत्रे बित्रे तुमचे वांगडाच भोंवतात न्हू? ते वाडो आतां कितले वाजे वाजता तुमी घरा कडेन व्हरतले ताका? आतां थंय वयते. सबंद दीसभर भोंवतले? मागीर जेवण बिवण हाडलां? जेवण आमी आतां सोडटा हेंकां. हां, दनपार आतां जेवले तुमी आनी सोडलें. आनी भायर. अच्छा अच्छा. आनी आतां हे सबंद तुमी सांजचे 6 सुमार परत व्हरतले? फोन केला मागीर आतां न्हावले बी मागीर च्या पिता मागीर जेवण न्हावप. म्हणजे ते हेंचे हे आसा की बोकडे सगळे आयुर्वेदीकच जंगलातले कितें कितें पालो पाचोळ आसा तेच खातात आनी पालो थंय काय खायचे. पाल्या शिवाय आनी काय काय ना? आमी गाडग्याचे गोव बी घातलेले खाता ती. पेड बी घातलेले. पेड घातले खाता, आनी गोव बी. गोव बी खाता. आनी बरें. पयलीं कितली संख्या आसलेली तुजे कडेन? आमचे हे सगळे पयलींच स्टार्टींग? पयलीं खूब आसले आजो आसले. आतां कमी आतां जागो बी ना लोकांनी सगळे आडजणी न्हू. भाजी बिजी लोक बी थंय बोवाळ करता. बोवाळ ते फॉरेस्ट बोवाळ करता? फॉरेस्ट भितर घातले झाडांनी म्हटल्यार ते लायता पळय तेतून घालपा येना. हां, आतां बेश्टे बोवले काय म्हणून बेश्टे भोंवले. हाडपा जायना. हां, हरशीं तांकां बेश्टे भोंवडयता रानान जाल्यार तुमकां काय फरक पडना? ओके. ते काय खायना ते पालोच खाता न्हू. पालोच खाता. आनी तुमी थंयसून लाकडां बिकडां काय? तो काय खाना आमी. नांव कितें सांगलें परत एकदां सांग? लक्ष्मण लक्ष्मण कोळेकर. कोण? लक्ष्मण कवळेकर. ओके. बरें, देव बरें करूं तुका. तुजे आमी पळयले खुबशे. हांव परस्कटा गेल्ले आनी तेंचोय वेवसाय तोच आसा. थंय धनगराची घरां आसा. काय न्हू म्हटल्यार एक 100-150 घरां आसा. देव बरें. तुमकां आतां हो व्हिडियो दाखयला पळय तो न्ही मोले हांव गेल्ले त्या दिसाचो व्हिडियो आहा. थंयसर एक धनगर जो रानान आपल्यो बोकड्यो बिकड्यो घेवन वयता करता अशें दिश्टी पडलो म्हाका. आनी म्हणुनूच तेजे कडेन हांवें 2 मिनटांक लागून उलयलें. तांकां आमी हेका लागून पार्सेकाराच्या केशीक लागूनूय आमी थंय भोंवले. कितें आसा न्ही धनगर समाजाचो जो लोक आसा पळय न्हू तेंच्यांनी सरकारा कडेन केन्नाच कसलेच मागणे करूंक ना. म्हाज्या भुरग्यांक जॉब दी, म्हाका खंय तरी घर बांदून दी, नाजाल्यार म्हाका खंय तरी पयशे दी अशें म्हणून आज पर्यंत तांकां आमी न्हू खंयच अशें कोणा कडेन येयल्ले पळोवंक ना. ना तांकां आमी हॉस्पिटलान येयल्ले पळोवंक ना. डिलिव्हरी म्हण, हात मोडलो म्हण, कितें तरी बरो ना म्हण अशें आमी केन्ना पळोवंक ना. कारण आहा ताका ते आयुर्वेदीक मनीस. रानान जी तेंच्यो बोकड्यो जावं गोरवां कितें खाता पळय ती वखदाचें आसता हें तांकां खबर आसा. आनी हेकाच लागून ते खावनूच तेंचे हात बरे जावप, डिलिव्हरी तेंची नॉर्मल जावप, तेंचें काम करपाची ही सगळी तेंची पद्दत आसा. तुमी पळया आमी तेंचें रान काबार केलें. तांकां बोकड्यो घेवन आज भोंवपाक मेळना. रान काबार केल्या कारणान वाघ शहरान येवपाक लागले. तेंच्या बोकड्यांक आज घात आसा. ते लोक पयलीं रानान त्यो बोकड्यो पोसप, रानानूच तेंच्यांनी खोपट्यो बांदून रावप. थंयच तेंचो आपलो वेवसाय. नाशणे हे तेंचो म्हत्वाचो हे कित्याक दोंगरार तांकां ते नाशणे लावंक मेळटाले. फॉरेस्टान तांकां केन्ना त्रास करूंक ना.
कितें लायता खाता आनी वयता म्हणून तेंच्यांनी बी कोणाक केन्ना त्रास करूंक ना सरकारा कडेन भीक मागूंक ना. खरें म्हणून जाल्यार तेंचो प्रेजिडेंट पळय आसा बाबू कवळेकार आपूण डेप्युटी CM सुद्दां जालो, पण त्या समाजाच्या लोकांक कितें जाय म्हणून तेणें प्रश्न उत्पन्न केलो ना. आपल्याक परत जिखून येवंक जाय, आपल्याक हें मेळोंक जाय, आपल्याक तें मेळोंक जाय म्हणून करता. आनी जे त्या लोकांक आज थंयसर रानान कोणे तरी हेजे कितें म्हणटा कोंबड्यांचो उत्पन्न करून सगळे दूषित करून दवरले, त्या लोकांची वासपूस तरी वचोन केली कोणें करूंक ना. ते लोक समाजाचे, त्या समाजाचे लोक, वानरमारे लोक, हे लोक तुमचे कडेन येयना. तांकां आमी व्हरोन कितें तरी अशें दिवपाक जाय आनी कितें तरी तांकां दाखोवंक जाय, हो वावर तुमी करा, हें तुमी करा आनी तुमचो वेवसाय चलया. आज तांकां त्या धनगर समाजाच्या लोकांक खरेंच गरज आसा की जो मोल्या चल्लेले आसा ते कोंबड्यांक लागून तो बंद जावपाक जाय, ना जाल्यार तेंचे जगणें मुश्कील आहा. ते लोक आयुर्वेदिकाचे हेजेरूच आपलो पोट चलयता. तुमचे कडेन केन्ना मागोंक येना, शहरांतल्या लोकां भशेन ना, आपले कितें आसा ते कुटू ते करता. कित्याक सरकार आज तेंचो प्रश्न निवारण करिना. दुसरो तेंचो अध्यक्ष आहा तोय तेंचे हें करिना. ते लोक आपले हे दूध विकप, मागीर ते नाशणे हें करप, थोडेशे भात लावप, मागीर बोकडे विकप, ह्या हेचेर ते लोक आपले गुजारा करता. आमी पळयला, आमी ल्हानपणा पासून हांकां पळयता. ते लोक शहरान येताले पयलीं भुरग्याक जल्माक येयलो ताका आवयचें दूद जर मेळना जाल्यार ते बोकडेचें दूद पिवचें पडटालें आनी हेकाच लागून तांकां तो डिमांड आसतालो. बोकडेचें दूद म्हण, तूप म्हण, मागीर तांकां रानांसून कसलीं वखदां म्हण लोक मुद्दम तेंचे कडसून हाडून घेतले. आज त्या समाजाक लोक सामकेच पळयना अशें आमकां तशें दिसूंक लागलें. आनी ज्या प्रमाणे मोल्या ते आमी गेल्ली ते क्लास पाटा थंयसर त्या लोकांक खरोच न्याय मेळपाक जाय अशें आमकां दिसता.